जसं की काल तुम्ही पळयला की फ्लोर ऑफ द हाऊस सीएमान एश्युरन्स दिला की तो आमकां आयज 4 मेळोंक सोदता. सो काल आमी सगळ्यांनी डिसायड केला, आमच्या जो चेअरमॅन आसा BMC चेअरमॅन गोविंद बाब त्याच्या अंडर आमी त्याच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी सगळे सीएमाक मेळपाक वयतले आनी अशी ती मॅसेज आमी पावयल्ली आसा. सो त्याच्या नंतर कितें डिसायड जातले आमी एकूच ठामपणे आमचो डिसिजन आसा की हे युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हांगा ह्या तळ्याचेर आमकां नाका, ह्या सर्वे नंबरान नाका आनी हे दोन्ही प्रोजेक्ट चिमलाच्यान तुमी स्क्रॅप करा. सो ही मागणी आमची बदलची ना आनी चेंजूय जावची ना, कित्याक हेच्या पयलीं 6 म्हयन्या पयलीं तेंच्यांनी मेळोन ताका सांगलेलें आसा. सो आतां तेच सांगतले आनी ऑलरेडी कालच्यान आमी मानसवाडा, चिंचवाडा आनी बाकी आनी चिंचवाडाचे दुसरो पार्ट 3 वॉर्ड आमी काल अवेरनेस केला, जी फाल्यां आमचो मोर्चा असेंब्लीचेर तेजेरूय आमी अवेरनेस केला आनी आयजूय आमी आमच्या गांवांत किल्लवाडा, शिरेन आनी बाकीचे जे सपोर्टींग विलेजीस आहा थंयसरल्या विलेजर्सांकूय आमी अपील करतले की फाल्यां जो असेंब्लीचेर मोर्चा आसा तो आमी प्लॅन केला, जी आमची फायनल बॅटल आसा ताका आमकां सपोर्ट करचे. आनी कालूय तुमी पयले आमी ऑलरेडी वॉर्न केल्ले सरकाराक, BJP गव्हर्मेंटाक की 17 दीस जाले तुमचो कोणूच आमकां मेळपाक येवंक ना, कोणूच आमकां सांगपाक येवंक ना. सो त्याच खातीर काल आमी पंचायतीन गेले, पंचायतीन पळयलें की डिसिजन घेतलें की आयज जी ऑर्डर जातकीर तो फुडलो डिसिजन ती रोखडोच मिटींग घेवन ते डिसायड करतले. आनी मागीर भायर येवन सरपंचान सांगला की गांवच्या वांगडा तो आसतलो म्हणून, आनी मागीर परत तेणी भायर दिला की गांवच्या वांगडा तो आसतलो म्हणून तेंकां लोकांक जाय ते आपल्याकूय नाका म्हणपाक लागलो. आनी काल एग्रेसिव्ह रूप पयले आमचे, स्पेशली आमच्या बायलांचे, आमच्या युथाचे, आनी एका जबाबदार हो BJP गव्हर्मेंट हा इतले दीस आमकां हंगर स्ट्रायकार रस्त्यार बसयला तो आसा. आनी हे जर एमेकेबली सॉल्व जाताले, हांगा येवन जर MLA येयल्लो, सरपंच येयल्लो नाल्यार कोणूय येयल्लो, BJPचो गव्हर्मेंट ST लिडर येयल्लो, ST MLA येयल्लो, मिनिस्टर येयल्ले जाल्यार हे पयलींच डिस्कशन जावन आमची बाजू आयकून स्क्रॅप जातालो. मात मागणी आमची आयकूंक ना. काल फ्लोर ऑफ द हाऊस सांगला म्हणून आमी एश्युरन्स दिला म्हणून स्पिकरानूय इनिशिएटीव घेतला म्हणून आमी ताका मान दिन वयता आनी एक डायलॉग करता आनी आमचो डिमांड तोच आहा की आमकां हें नाका म्हणून. सो ह्या बॅटलाक आमी रेडी आसा, फाल्यांच्या फायनल बॅटलाक आमी रेडी आसा. सो पळोवया हे कशें वयता ते. आनी जो रुद्र अवतार काल आमच्या लोकांनी दाखयला तो जर वाडपाक नाका तुमकां, जाल्यार तो जर फुडें जाल्लो नाका आनी जाल्यार हे सरकारा कडेन मागणी आहा की दोनूय प्रोजेक्ट आमचे स्क्रॅप करचे.